Hi everyone, good morning, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी आनी आमी बी बरें हैं। जाय जाणांगे ड्रीम आसताय न्यू कार घेवपाची, थोड्यांगे ड्रीम आसता युज्ड कार घेवपाची। सो आयज आमी ह्या ट्रू व्हॅल्यूवान आनी थिंगा हांव तुमकां दाखयता pre owned car, different types of models आनी ते बी जाल्या मारुती सुझुकीचे। सो फूल इन्फॉर्मेशन थिंग गेल्या उपरांत दिता तुमकां। आतां without any wasting time let's go. आज सामको तुमकां वचून हांव मारगांव मेळटा। सो हाय गायज, हांव आतां मारगांव पावलां आनी हिंगा चोय त्यो गाडये एक्सचेंजा हें आहा तें सगळें तुमकां आतां भितर वचून दाखयता। आनी सो हो तेगे सगळो फूल एंट्रन्स आनी the great pre owned exchange हिंग सगळो हें मारलो आहा चोय। सो आतां तुमकां हांव सगळें भितर दाखयता गाडयो। सो हिंग तेंगे थिंगा हें आहा कावंटर आहा तेंगेलो चोयली। आनी हिंग एक कार आहा चोय, ही स्विफ्ट आनी हे चोय मॉडल नंबर हिंग सगळें घायलो आहा चोयले आक्की। सो जायत कार आहाय तेंचे कडेन डिफरंट डिफरंट सगळे। मागीर हिंगा एक आहा चोय आनी हे वटेन भितरल्या वतान दाखयता तुमकां चोय। आनी 3 दिसा तो तुमच्यानी येवन हिंगा चोवपा आतां। सो फर्स्ट थिंग चोय हेजो हिंगा किलोमिटर आनी सगळें घायलो आहा चोय। बाकी प्रायजा कितें आहा तें तुमी थिंग उलोवपाक शकता हे थिंगा। सो हिंग जायत गाडी आहा चोय चोय सर्टिफायड चोयले। आनी हे जितली गाडी आहा न्ही ते सगळे आरेमन्स आहाय। ओके, फाटल्यान जायते आहाय, जायत भशेन मॉडल गाडी आहाय। तुमी तुमकां खंयचो मॉडल लायक जाता ते तुमी मागीर चूज करपाक शकताय। जस्ट हांव तुमकां हिंगा दाखयता कशें करून कितें सगळें। चोय चोय हिंगा हे भशेन आहा चोय, dealer name, registration, model, year of manufacture, owner आनी किलोमिटर सगळें बरयलो आसता। हिंग डिटेल सगळें घायलो आसत चोय चोय। सो जायती आहाय न्ही, ही बरी जाता, ही स्विफ्ट आहा ती चोय। मागीर ही ब्रिजा आसतली चोय, ब्रिजर ब्रिजा ब्रिजा। आनी तुमी चॅक करूं चोय हे वटेनूय आहाय गाडयो, हिंगाय आहा चोय ही वॅगनार। आनी हिंग फाटल्यान थोडे थोडे हिंग दवरलो आहा चोय चोय। आनी हेजेर न्ही प्रायस बी बरयलो ना, प्रायजा तुमकां तर रेट बी सगळें हें करपा जाल्यार हिंगा येवन मागीर उलय तें कडेन। सो तेंगे हें चोय थिंगा हें आहा डेस्क आहा, थिंग कस्टमर हेल्प सपोर्ट सगळें मेळटा। सो जस्ट हांव तुमकां आतां दाखयता ती वटेन आनी न्यू गाडी आहा चोय, वटेन स्विफ्ट बी आहा चोय स्विफ्ट। सो हिंगे चोय बलिनो आहा आनी ही बरी जाता चोय चोवपा चोवपा शकता तुमी, रेड कलर। आनी हिंगा सगळे तेजी डिटेल घायलो आहा चोय चोयली। हिंगा स्विफ्ट आहा, मागीर हिंगा एक स्विफ्ट आहा चोय। सो हे वटेन सगळी आहा, जायते लोकूय येता चोवपाक। ओके, सो हे वटेन चोय जायते आहाय आख्ख्या। आनी हिंग तेंगे हें आहा चोय। आनी हिंग न्ही जायते जाण सेल्समॅन आहाय, तुमच्यान येवन मागीर हिंग उलोवपाचें ते सगळें तुमकां मागीर सजमायतले कॅश करून कितें। ही बी गाडी चोय बरी आहा, सो ही बी बरी आहा चोय। आनी कॅश करून आहा चोय। ओके, म्हणटू हेजी तुमकां थोडी डिटेल दाखयता। सो ही हेजी डिटेल चोयली हिंगाय आहा। सो जायते आहाय चोय, हिंग फाटल्यानूय आहाय। सो हिंग चोया तुमी चोय। आनी हिंग फाटल्यान हिंग बसपाक बी मेळटा, हिंग तेंच्यान टेंट बी घायलो आहा चोय, डिलर झोन चोयले अशें करून आहा चोय। सो ही ब्रिजर से ब्रिजर आणि तेंगे आहा आनी तेंच्यान चोय हें घायलो आहा बोर्ड घायलो आहा नोटीस चोवपाक शकता. सो गाडये थोडो इंटिरियर दाखयता तुमकां. सो भितरल्यान बी बरें आसता. ही आतां स्विफ्ट चोय सिटां बिटां बरी सगळें नीट क्लीन आहा, बरी आसा सारकी. चोयली आनी हें लोकेशन न्ही केटीसी को पडटा ऑपोजीट टू आयनॉक्स. फाटल्यान आयनॉक्स आसा तेजे ऑपोजीट पडटा. 3 दिसा तुमी हें चॅक करात, तुमकां मागीर डिस्कावंट आनी कितें तें सगळें मागीर तें सांगतलें. आनी तेंगे मेन ब्रांच आहा तो वेर्ना आहा, तेंच्यान सांगलां म्हाका टायटनान. सो जायत भशेन आनी आतां 3 ते ऑफर घायले तेंच्यांनी. चोय तुमगे कॅश कूं कितें तें सगळें. जस्ट हांव हिंगा जस्ट हें करपा येयलोलो, दाखोवपा येयलोलो कळ्ळें तुमी. आनी बाकी कितें आहा तें कमेंट करात, कमेंटान सांगाय आनी हिंगेन मेळय. बाकी नंबर बंबर हांव सगलो तेजे घालतो हेजेर. बाकी चोय सगळी डिटेल घायलो आहा चोय, तुमी मागीर पॉज करून वाचपाक शकताय. आनी चोय ही गाडी बरी दिसता चोय, ब्लॅक कलर फुगली सारकी ब्रँड न्यू. सिवन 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 कोण चोय 2 आहाय चोय चोयले. आनी हेची तुमकां हांव डिटेल दाखयता. सो ही हेजी डिटेल सगळी. सो ही एक आहा आनी एक. आनी जे सेल्समॅन आहाय तुमकां मागीर सगळें सांगतले कितू डावन पेमेंट करपा जाय, कितू कॅश पेमेंट, कितली डिटेल मागीर तुमच्यान इंटिरियर चॅक करपा जाता, टेस्ट ड्रायव करपा जाता आनी कितें डिटेल आहा ती तुमकां विचारपा जाता. थिंग रिसेप्शन कावंटर आहा, थिंग वचोन तुमी मागीर फायंड आवट कराय. सो चोय तो 12 तारखेर स्टार्ट जालोलो आनी सप्टेंबरा 14 तारखेर काबार. Venue SPG market, Margao south Goa. चोयलें सो हिंगा एक हिंगा आख्खो तो हें पडटा. सो ह्या आयच्या व्हिडियोन हांवें तुमकां जाता तितलें दाखयलां. तुमगे तरी गाडये लागून कितें इन्क्वायरी आहा जाल्यार थिंगा वचून इन्क्वायरी कराय, थिंगा सेल्समॅन तुमकां सगळें सांगतले. आनी कमेंट कराय, चॅनला न्यू आहाय चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय आनी लायक कराय. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.